केदे व्हडले मनीस आम्ही सगळं तियात्र पळयलो सगळ्यांचो आणि आता हांव सांगता आयज म्हजी कामाच जायना फायलीच मूव जायना आयज इतलो पाव मारता कित्याक बसत भुरग्यां बसत आमी करूंक सोदता एनीवे दॅट्स अ डिफरंट स्टोरी बट लेट्स नॉट गेट डिवायडेड हे भाशेन हांव फोडपा जोडपा कोण एसून घातले म्हणटच ओके बरें बँट तुवें सांगलें ओके एकूच हांव ताका कांय म्हणना म्हाजो फ्रेंड तो म्हाजो पॅरिशनर म्हाजोच तो तर करूंक ना म्हणटा बरें हांव मानून घेता पूण कोणें केला पळय ताणें दवरल्या बगर till he proves himself that he is not guilty then it's okay. हांव फाब्रिकाचे एटॉर्नी सो आम डिसिजन घेयलें कमिटीन की आमी एक समुदाय हें आपोवया जमात आनी आमी हें कितें करुया कितें एक्शन घेया हे भाशेन पोस्ट हें जाला म्हण सो सगळ्यांक ती खबर पावली मागीर इवनिंग आमी कळ्ळें मागीर आमी थोडी जाण बसली आनी आमी म्हणलें कितें करुया सो फाल्यां कित्याक तें तेन्ना एक्शन जावपा जायना जाल्यार म्हणटत ना फाल्यां आनीकूय कोण पादिक्रांचेर उलयतलो हें करतलो सो कोण जायत रावतलें सो एक पॉलिटिकल इश्यू जावपा नाका सो आमी नायिलकार आमी सगळ्यांक एकठांय जायन आमगे पॅरीस चलोवपाचें हिंगा पॉलिटिक्स लागना सो हांव मागीर जायत हें केलें बँटो आमी कॉन्टेक्ट केलो आनी हें करपा की हें कोण केलां सो बँटो आमकां मेळना जालो हेजे फोनाचेर मागीर तेणें आमच्या एक मनशाक आमच्या एक मेंबराक सांगलें की हेचेर जालां आनी तो उलयलो सो आमकां कळपा जाय तो पोस्ट कोण हें केलो तो व्हायरल केला आनी आख्खे संवसारा मेसेज पावले पादिकरा फोनार फोन येता UK लंडन अमेरिका आफ्रिका सगळे सण बाजार कितें जालें नायन कितें जालां हांव कितें जाल जाल्यार हांव विडियो घालता हांव पोयम्स घालता हांव सगळें घालता ओके पूण हांव बेजार सारको गुन्यांवकार करूंक सोदना कित्याक लागून